14वें स्थान फोंडान जेजूक दवरतात मायच्या काळजान विस्वास पडलो सूर्या दुसरी फांकतलो जेजू मोहिमेन परजडलो पूर्णिपार आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्त पूण हांव पडपान तातलेली समाधी म्हजे भितर सगळोच काळोख आसलो कोण रावनासलो ना म्हूण पयले कोणाकूच निकेपूंक नासलो आयज एका मेल्या मनशाची खूण म्हज्या पोटान उरला म्हज्या तोंडाचेर एका व्हडली खोदून ओडल्या आनी भायल्यान एका मनशाक राखून दाराचेर राखणदार रावल्या कोण जाय तो महान मनीस कोण तर स्वयंभाव व्हरतो आसतलो कारण म्हज्या काळोखान उजवाड फाकलो आनी म्हाका दुखय नासतना भायर सरलो मागणे म्हजे कुडीचो फोड कितलो नितळ आसा काय मोगाळा जेजू वायट सोयां वरवीं पोरसोडपणाक लागून आशेक लागून वंडवण्याक लागून म्हजे कुडींतलो फोड तुका तिकाण करून नितळ सांबाळूंक ना बोगोस आसलो काकूत आमची कोर सायबा जेजू तूं पुरसाचे वाटेन आमी कोण तोरी जावन तुका लागशिल्ल्यान सांगात दिवचो प्रयत्न केला आमीच तुजेर फोनमोन मारला आनी आमीच तुका कुरीस व्हरूंक आदार दिला आमीच तुका पिलायलो आनी आमीच तुका निकिपिलो तर आमच्या चालच्या जिवितांतूय आमी दुसरो जावन वो कितें वनभोवतात वो तिसरो जावन ताची परिस्थिती वळखूंक आनी ताच्या कोश्टा वाटेन कुरीस व्हरूंक आदार दिवंक आमकां सगल्यांक कृपा दी आमेन बाप साहेबाच्या संकल्पा खातीर आमी सगळीं बराबर एक आमच्या बाप्पा एक नमान मरे आनी मोहिमा बाप्पा म्हणुया आमच्या बाप्पा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य आमकां येवं तुझी इच्छा स्वर्गात जाता तशी आसमानांत आमचो दिसपडो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां भुगूस आनी आमकां ताळयेक पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे तुटे गोरे सगळे करून तुजे आसा उस्त्या मध्ये तूं सजव आनी सजव तुजो पूत जेजू बायलेन मरे देवाचे माये आनी बावल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन गोडी प्रार्थना आमी आतां सदा सदांकाळ आमेन आमची लासोनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा सोयरो लुकोल्या तोय आमी सोनो स्वाडो तुम्ही सचिव पाटील भाग घेतलेले
तांचे बरोबर आतां सॅबी आनी ब्रदर जेसन हांकां आमी करता. आतां आमी वेतांतल्या ओगेपणानूच वेतल्या उपकार मागता आनी गोंयचे कालच्या दिसाक आमी मान मागयलेले ते परतून जाग्यार घालून आदार दिवचो. आमची कोंकणी भाशेची सेवा करपी जातली गुड फ्रायडेची तांचो सुद्दां वांटो घेवया आनी फाल्यां आमी जेजूच्या नांवाचेर